देखले मोडे आयले रडे अशी एक म्हण आसा। पूण बेतोडा वाठारात कोयर आनी घाणीचे साम्राज्य दोळ्या मुखार आसून लेगीत कोणाकच काय पडिल्ले ना। बेतोडा निवासी वाठारातलो कोयर साबार प्रश्न निर्माण करपाक लागला। आता हो वेस्ट सोबीत सुंदर व्हाळात व्हावपाक लागला। पूण ही आडनदर कित्याक? पळयात साहिल नायकाचो बेतोडा सावन ग्राउंड रिपोर्ट। तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आमचे गोय कितले फामाद आसा ते आमच्या पर्यावरणा खातीर, आमचो नेचर, आमचे टुरिजम, आमी टुरिजमा खातीर फेमस आसा। बट आतां सद्या म्हाका काय कळना की आमचे हे लोकल आसा, हे गोंयकार जे लोक आसा, ही आतां रेजिडेन्शियल एरिया आसा आमच्या गोंयकारांची, बट तुमी पळोवंक शकता हांगासर कितें हालत करून दवरल्या ह्या जाग्याची। हांव सद्या आसा बेतोडा वैद्यनगर त्या वाठारांत आसा। सो ही फूल एरिया जी आसा ती रेजिडेन्शियल एरिया। ही आतां सारकी एक्झॅक्ट पडटा वैद्यनगर जे आसा एक बेतोडा IDC जे आसा ते IDCच्या फाटल्यान पडटा। सो ही रेजिडेन्शियल एरिया इतली बरी आसा, वातावरण पर्यावरण सगळें बरें आसा हांगासर। बट हो एक स्पॉट जो हांव तुमकां आतां दाखयता हो इतलो बुरसो जाल्लो आसा। हांगासर कोण भायले लोक ना काय ना, सगळे रेजिडेन्शियल जी एरिया आसा हे रेजिडेंट जे हांगासरले आसा हे तेंच्यांनी हांगासर कचरो उडयला आनी हे तुमकां हो जागो पळया कितें जाला तो। आता तुम्ही जो विज्युअल पळयता हे आतां सगळे घरातले वेस्ट वॉटर, आयदनां धुता, कपडे, हो आतां टॉयलेटींचोय म्हणून हो आतां काय सांगू शकना। ज्या प्रमाणे हांगासर जो वास जो आसा हो वास सोंसपा लायकीचो ना। हे तुम्ही कॅमेरान पळोवंक शकता, बट तुमकां कॅमेरांतल्यान हो वास कळचो ना हांगासर जो सद्या कितें वास येता तो। सो हे फूल वयल्यान हे व्हाळान भितर सरता। आतां तुमी पळोवंक शकता हो नेचर इतलो बरो आसा, हांगासर वाठार बरो आसा, हांगासर लोक येवन सुशेगाद न्हांवू शकता। जशें की धाकले गांवांनी व्हाळ जे आसता न्हांवपाक वयता, बट हो व्हाळ वेस्ट। तुमी आतां पळोवंक शकता हे हावज होल्ड वेस्ट वॉटर जे आसा हे वयल्यान रेजिडेन्शियल एरियांतल्यान हे सगळे येवन हे व्हाळाक टच जाता। तुमी पळोवंक शकता व्हाळाचें दृश्य, व्हाळाची हालत कितें जाल्या ती। आनी तशेंच तुमी कचरोय पळोवंक शकता, हांगासर प्लास्टीक, वेट वेस्ट, नाल्लाची सोण्णां, कितें ना, सगळो वेस्ट मिक्स्ड आसा हांगा। आतां तुमी पळयला आमी जे तुमकां जें दृश्य दाखयलां तें तुमी पळोवंक शकता तो वाठार कितलो बुरसो जाल्लो आसा। आतां हे सगळें पळोवन म्हाका एकूच क्वेश्चन येता, हे लोकल जे आसा ते लोकल्सांक कांय कळना हांगासर कचरो उडोवपाक जाय काय नाका तो। बट तेज्या वयर आनी एक क्वेश्चन येता, हे वाडो जो आसा हो रेजिडेन्शियल एरिया जो आसा ते गार्बेज कलेक्शन जाता हांगासर काय ना? इफ गार्बेज जर कलेक्ट जातालो जाल्यार ही परिस्थिती आयज जावची नाशिल्ली। सो म्हाज्या हिसपान अशें दिसता की हांगासरलो लोकल पंच मेंबर आसा तेका हे दिसोंक येना ना बाबा लोकल्सांनी कितें कंप्लेन केल्या तें काय खबर ना। आमकां हे दुसऱ्या लोकां कडसून कळोन येयलें की अमक्या जाग्यार अशें आसा, असो कचरो पडला आनी तांकां मदत जाय। सो त्या हिसपान ते मदत करपाक लागून आमी हांगासर आयज आसा आनी हे तुमकां दाखयता। मजगती नो गार्बेज झोन म्हूण मारिल्लो बोर्ड हिडन उरिल्ल्यान लोकांक कोयर उडोवपाची ही सुवात दिसता काय कितें हो लेगीत प्रश्न उपरासपाक लागला। आता बेतोडेची हालत कितें जाल्या ती, आता ही हालत कित्याक लागून जाल्या? हे बोर्ड जे मारलेले आसा ते लोकांक दिश्टी पडना म्हणून ही हालत जाल्या। आता हे पंचायत जी आसा पंचायतीन हे सगळें पळोवपाक जाय, हे बारीक गोश्टी कितें आसा ते बारीक गोश्टी खातीर ती गोश्ट मागीर व्हडली जाता। आता हे जर सगळें क्लीन केल्ले जाल्यार लोकांक दिसतले आशिल्ले आनी ते दिसतले आसतना ते कचरो उडोवचे नासले। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीज, साहिल नाईक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।